हॅलो गाईज आज आम्ही येयल्या पार्कान भोंवपाक. पळय तुमकां पार्क दाखोवपाक हाडला. पळय तर आतां आमी वयता फोटोशुटाक वयर. हांगासर एक बरी प्लेस आहा. बरो सनसेट पळोवपाक मेळटा गो हांगासल्यान. पूण सद्याक हांव सनसेट पळोवपाक रावपाना, टायम ना तितलो. आयज ऑफ, सो बेगीन बेगीन कितें आहा तें कवळोवपाचें आनी वचपाचें. ही प्लेस हांगा बसपाक मेळटा आनी हांगाल्यान सनसेट पळोवपाचो गायज. पळय माजर चील करपाक लागला हांगासर. गरमी चड जाल्या. मेव धांवलें मुगो तें. हय धांवता कित्याक गो. ही प्लेस हांगासर कितें सेलिब्रेशन बीन आसलें जाल्यार करपाक मेळटा येवन बसपाचें. बर्थडे बीन आसलो जाल्यार हे पळय आपलो जागो बूक करता ऑलरेडी बसन. आनी हांगासर सगळ्या झाडांक गायज पळय अशें टॅग मारलेले आहा. सो ते टॅग स्कॅन करून तुमकां डिटेल्स गावता हे झाडांचेर. तशें हांगा खूब झाडां आहा. सगळ्या झाडांचेर तुमी पळोवपाक शकता. पळय सगळ्या झाडांचेर तशें मारल्या. आनी हे पळय हांगासर एक माजर बरें चील करता काय भितून. ते पळय तेका लोकांनी थंयसर कितें कितें खावपाक बीन घातला. ते चील करता एकटेच मस्त सारकें. लायट हावज हांगा वयर सेक्युरिटी बसता आनी आख्खो पार्क सगळो तो पळयत आसता कितें कितें चल्लां त्या पार्कान. हो फावंटन स्पेशल हेंच्या खातीर केला पळय. येतात न्हातात वयतात मस्त सारकें. हो एक धाकट्या भुरग्यांक एक्टिविटी प्लेस कसो केला. पळय हांगा धाकटे भुरगे खेळटात ते रेवेन लळटात, कोण टायरार बसला करतात. हे पळय फिलिपिनो हांगासर बार्बेक्यू करपाक लागले लोक. तें एक बरें दिलां कशें सगल्यांक. फक्त तूं चिकन घेवन येवपाचें आनी कोळसो घेवन येवपाचो आनी आपलें कितें आहा तें हाडून रांदपाचें हांगासर. आतां ह्या वटेंतल्यान आमी त्या वटेन वयता. ह्या वटेन दुसरो पार्क आहा, सो अंडरग्रावंड वचपा जाय. हें पळोवपाक शकता तुमी अंडर टनल. बरें कितें डिजायन केला हेंच्यानी टायल्साचे बारीक बारीक कुडके लावन. तेंचे ट्रेडिशनल कितें तरी अराबीक स्टायल. हे पळय ल्हानपणान तुमी बी खेळा आसतले टायर घेवन धांवताले आमी. हांवूय धांवतालो असोच. हे पळय खाजूर आनी सगळे पार्क म्हणटा ते कॅमेरान आहा. सगळ्याक कॅमेरा लायल्ले आहा. सो भिवपाची कांय गरज ना. तुका जाय मॅपूय आहा पळय हांगासर. मॅपाचेर तुका हेल्प मेळटली खंय कितें आहा तें. आनी हो सोलर बेंच. समज तुजो फोन चार्जींग ना जाल्यार हांगा हाडून दवरपाचो चार्जिंगाक. जायना गो चार्ज. आनी हे स्पीकर ते ब्लूटूथ कनेक्ट जाता तो सद्याक चलना दिसता. कितें जाला खबर ना. तान लागली जाल्यार उदकाची वेवस्था आहा. सगल्यांक बाटली घेवन येवपाचें आनी पिवपाचें हांगासर. आतां सद्याक हे पळय रिन्युवेशन चालू आहा. पळोवपाक शकता तुमी सगळे रिन्युवेशन करता. पिंपळाची झाडां ही पळय. सी यू गायज. आयचो व्लॉग हांगासरूच सोंपयता. टायम जाल्लो आहा म्हजो आतां शॉपिंगाक वचपाचो. बाय बाय, टेक केअर.